काँग्रेसीच्या 8 आमदारांनी हालीच भाजपान पक्षांतरण केल्या उपरांत साबार पक्षांनी 8 आमदारांच्या तशेंच भाजपा विरोधांत आंदोलन करून निशेध करपाक सुरवात केल्या. आयतारा रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या फुडाऱ्यांनी पणजेच्या आझाद मैदानाचेर भाजपा आनी ह्या 8 आमदारांच्या विरोधांत आंदोलन केलें. भाजपान 2/3 काँग्रेस फोडून बरें करूंक ना अशें करून भाजपान लोकशायेचो खून केला अशें रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें म्हणणें. तशेंच कापास्ताद आसल्यार ह्या 8 आमदारांनी राजिनामो दिवचो आनी परत वेंचणूक लढोवची अशें आव्हानूय रेव्होल्युशनरी गोवन्सान दिलें. आयज आमी हांगा जमला तेका कारण म्हटल्यार तुमी जाणा आमचे जे गोंयचे MLAs आसले 8 काँग्रेसचे MLA आसले तेंच्यांनी कशी पार्टी चेंज केली आनी ते BJP'n गेले. सो आयचो एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट आसा आमचो इतल्याक लागून की आमचे जी लोकशाय आसा जी डॅमोक्रेसी आसा तिचेर तेंच्यांनी घात केला तो केलात. इतली वर्सां ते करीतूच आसा, इतली वर्सां लोकां कडेन फटींगपणां करीतूच आसा. पूण ह्या फावटी तेंच्यांनी ज्या देवाक आमी मानता तो हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम जावं ज्या देवाक आमी मानता त्या देवा कडेन तेंच्यांनी शपथ घेतली, ओथ घेतली आनी तेंच्यांनी ती शपथ मोडली, ती ओथ मोडली, लोकांक फटयले, फेक एफिडेविटां सायन केली जी एफिडेविटां आतां कांयच कामाची ना म्हणून तेंचीच पार्टी सांगता. सो ह्या लेवलाचेर लोकां कडेन आनी देवा कडेन ह्या दोगां कडेन ह्या पॉलिटिकल पार्टीच्या लिडरांनी फोटींगपणां केल्लीं आसा. आनी गोंय हे इंडियन इतले इनफेमस जाल्ले आसा की दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीचे जे लिडर्स आसता ऑपोजिशन आसता ते सरकारा वांगडा वचपाक रुलींग हे सायडीन वचपाक हे कंटिन्युअस जाल्ले आसा. कितली वर्सां गोंय हेच फेमस हेच करीत आसा आनी जायत आसा हेका कारणीभूत आमी आसा, वोटरूय आसा. कित्याक आमी रिस्पॉन्सिबली वोट करिना, आमी असल्या लिडरांक निवडून हाडटा जे पयशांक लागून काम करता, जे रियल इस्टेट लॉबीक लागून काम करता आनी जे इलेक्शनाच्या टायमार करोडांनी रुपया आमचेर वत्ता. सो हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. आमी एक वॉर्निंगूय दिवपाक येयला की हो आमचो एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट आसा, दीस इज जस्ट अ बिगिनींग. आमी ह्या काँग्रेसच्या 8 MLA'क सांगपाक सोदता की तुमी रिझाईन करा, रिझाईन करून तुमी रिकंटेस्ट करा, तेन्ना तुमकां लोकांचो जो कौल आसा तो सारको कितें तो कळटलो. आतां तुमी सांगता की तुमच्या कार्यकर्त्यान तुमकां सांगले, लोकांनी ऑफिसान येवन सांगले, कोण सांगता देवान सांगले, हे कितें आहा पळय हे खंय ना खंय तरी इलेक्शन जावनूच प्रूव जावपाक जाय की लोक तुमच्या वांगडा आसा काय ना ते. सो ह्या 8 MLA'क सांगपाक सोदता की तेंच्यांनी रिझाईन जावचे आनी अशें धरूं नाका की हो आमचो फर्स्ट एन्ड लास्ट प्रोटेस्ट म्हणून. अशे डिफरंट प्रोटेस्ट डिफरंट लेवलचे प्रोटेस्ट आमचे जातले. फक्त आमी तुमकां वॉर्निंग दिवपाक येयला, ते वॉर्निंग इतलीच दिता की तुमी रिझाईन करचे, स्पेशली मायकल लोबो आनी दिगंबर कामत ज्यांच्यांनी फूल गेम केल्यानी.